I'm so chief guest, haka fulan soturo di tolo. Bab Jusun Afonso, matola slo. I'm so chief guest, fulan soturo di un. Tetspuri, man of thousand faces. I'm so daddy, Siri Sulua, haka fulan soturo di tolo. Bab Dinesh. The king of centuries, Rose Funds, haka fulan soturo di tolo. Menino Mario and Jadugar of the Konkani stage, Prince Jacob, Haka Fulans of the Throat of Mini Mario Chigorkan, Leticia. To rise, Amchamade. Living legends koche so Roswanth da sir Prince Jacob asa tespuri amcho daddy Siri Silva amcha madhe angasar asa aiz so Roswanth and Prince Jacob amcho satkar kortele ya filmacho producer Menino Mario director Bladwin tespuri producer main producer amcho Joe Valen jo UK sharad asta ya film kane produce kela tespuri director assistant director amcho Elnish तेच पुरी आमचे फिल्मान तुम्ही जे लाईट इफेक्ट्स जे लाईटिंग करून दाखवला ते जावन आसा ब्रॅमसन आणि दिनेश आणि या फिल्माचे डायलॉग्स बरोबर जावन आसा डायलॉग्स बरोबर आदर केला तो जावन आसा झेवियर झेवियर फेर्नांडीस तर म्हणतो असलो हे जे आमकां स्क्रीनी थोडे दिसो ना तांचे मोठ्यान ताळ्यो जाऊ तर म्हणतो असलो आता आमचे चीफ गेस्टच्या हातांतल्यान आम्ही सत्कार करते ले सरस्वत संत सर प्रिंचे का बोलता तो राम से चीफ गेस्ट आचे रिक्वेस्ट आप फॉर्मूले ताने सांगला आप तो सीनियर मोस्ट आमच्या मध्ये जो अजून पासून असा डॅडी आमचो सिनेमोस कलाकार ताची आता ज्ञान सत्कार जाऊन दे म्हणून तर डॅडी पहिलो सत्कार आमचो सरोस्वंसाचो मातोर असलो सगळ्यात मोठ्यान तारो म्हणून द किंग ऑफ सेंचुरीज रोस्वन आणि ताच्या पासून तुम्ही तो पहिला असलो अवॉर्ड असा तो जाऊन असा एक बॅट आणि बॉल कित्याक ताणे सेंचुरी क्रॉस केल्या देखून देखून ताका एक बॅट आणि बॉल कसो ही ट्रॉफी आम्ही दिता तेच पोरी जादूगर ऑफ द कोंकण स्टेज प्रिन्स जेकब हाचो सत्कार करून मागतो आसलो ट्रॉफी हाडून डॅडी मागतो आसलो तुझ्या हातांतल्यान प्रिन्स जेकब हांव सत्कार करून मोठ्या कॉलेजांनी देव करतो तर आयच्या मध्ये आमचे आयज आमच्या मध्ये असा आमचा चीफ गेस्ट असो एंटनी बारबोसा मागतलो असलो ताणें दोन उतरां आले पयले सुवातेर हांव ही मुवी पळोवन म्हाका बरी एक उमेद कशी आयली कारण ही मुवी बरी आसा आनी मुखार कितें आसा तें समजुनूय मेळना तर मुखार कितें आसा तें पळोवया पयले सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब मिने मारियो कारण ताणें म्हाका आयज काल फोन केलो पयर फोन केलो आनी म्हणूंक लागलो आयज तुवें मुवी येवंक जाय हांवें ताका सांगले हांव येता मुवीक चीफ गेस्ट कसो येवंक जाय म्हटलें हांव येता हांव म्हाका ताणें सांगले ह्या दोन महान कलाकारांचो आयज सत्कार करूंक जाय म्हणून पूण हांवें आतां स्टेजीर जो एनाउंसमेंट करतालो हे मुवीचो हिरो बेनझिराक सांगले हे दोन असले महान मनीस तांचे मजांनी सत्कार करूंक जायना कारण तांणी हे कोंकणी मातयेक आख्खे तांचो जिवीत दिला सो
आमचो सिनियर म्हूण अंयशीं वर्सांचो हांगासर आसा आनी ताच्या मुखार 87 वर्सांचो भुरगो हांगासर आसा आनी ताच्या मुखार हांवें तांचे फेस्टेक करप म्हणजे म्हाका सोबत म्हणून हांवें सिडी सिल्वाक सांगले आनी ही तांची दोगांची फेस्टेशन सिडवी सिल्वाच्या हातान कर म्हणून हांवें तांकां सांगले. हांव बाब रोसवंसाक पयलोच्यान वळखता, आमी ताका दुबय उरपी तो ताणें सेंचुरी मारल्या आनी ताचे सेंचुरी तुमी पयला आसतले, ताका परबी दिवंक आमचे गोंयचे मुखेल मंत्री आमचे पार्टीचे अध्यक्ष आदले खासदार ताणें ताका ट्विटराचेर कॉन्ग्रेचुलेट केल्ले आनी ताका शाबासकी दिल्ली. ते बद्दल हांव सगळ्या लागीं मागतलो तुमी मोठ्यान बाब रोसवंसाक ताळ्यो मारूंक, कारण आपले आपले जिवीत ताणें हे पालकांक पिकयला. तेच बरी आमचो कॉमेडियन प्रिन्स जॅकब, हाका तर कोणे वळखचो ना असो मनीस ना. आतां न्यू जनरेशन मातशा रोसवंस प्रिन्स जॅकबाक वळखपाक मातशा उणें जाल्यात, कारण आमचे तरणाटे कोंकणी तियात्राक येनात. आतां तांकां मोबायल मेवला, ते मोबायलाचेर आसतात. हांव रिक्वेस्ट करतां सगळे तरणाट्यांनी कोंकणी भास राखप आनी आमची हो तियात्र कल्चरल फुडें वचपाक तुमी मुखार येवंक जाय आनी हे तियात्रिस्टांक आदार दिवंक जाय, कारण हो प्रिन्स जॅकब जावन आसा आसपास आसपाची पिल्लां दिवपी मनीस. हांव ताका ल्हानूसान ताचे तियात्र पळयतालो, तो भितर सोदताना नाचतालो, ताचो भाव मोडटालो आनी आमकां उर्बेद दवरतालो. हांव मागतलो आसूं ह्या शोच्या डायरेक्टरा लागीं तुवें सेकेंड इंटरवल चालू करचे आदी एक मिनट सायलंस दवरूं. तुमचे ह्या मुवीत दोन महान कलाकार जे आमचे मदें ना, बाब मारियो मेनेझीस वो ट्रेजिडी किंग, तुजे मुवीचे तुवें फिल्म शुटींग पयलें केल्लें आसतले, पूण तो आयज आमचे मदें ना, ताका एक श्रद्धांजली कशी. तेच बरी आमचो फामाद कॉमेडियन बाब सेल्वी हो संवसार सोडून आमकां आमच्या मदें ना, तर दुसरो शेव सेल्वी म्हजो बरो इश्ट आसलो. हांव ताचे बरी हॉस्पिटलान आसतालो, तो आमकां सोडून गेला. तुमी एक मिनट सायलंस दवरचे. देवरी खरेंच बोला दिकुदराबजी एंड बाब. तेच पयली आनी एक सत्कार आमी कोत्तेले, तो जावन आसा मॅन ऑफ थाउजंड फेसीस, आमचो डॅडी. आमी डॅडी म्हणटात ताका, कित्याक 87 वर्सांचो आजून पासून. आनी पयर हांवें ताचो इंटरव्यू पयलो, ताणें सांगला हॉलांत एक 87 वर्सांचो कोणूच येता म्हणून दिसो ना म्हणून, पूण तो येता. आनी एक तियात्रीस आमचे मदें आयज पासून जियेता हें आमकां व्हडलें बाब. डॅडी आयज जो आमी सत्कार करतले मागतलो आसलो दिनेश हाणें ट्रॉफी आनी शॉल हाडून. आनी मागतलो आसलो आमचो चीफ गेस्ट एंटनी बाब हाणें डॅडीचो सत्कार करून. देव बरें करून. आनी एक सत्कार आमी करतले एक यंगस्ट म्हणल्यार जाता फिल्म मेकर गोंयांत उत्पन्न जालो. यंगस्ट इतलो यंग म्हाका दिसना कोणेच पिक्चर काडला म्हणून. आनी तो जावन आसा मिनीमारिओचो पूत मास्टर विन कॉमेडियन ब्लॅड विन. ताणें फिल्म तयार केले, जायतो तोकोस आमकां पडलो, जायतो तोकोस ताकाय पडलो, जावं तो लंडनच्या शारांत गेलो. तुमी तांक पासून फोन करून अपडेट घेत आसलो, फिल्माचे शुटींग काबार जाय पासून ताचेर आकोच भार आसलो हे फिल्म केन्ना रिलीज जातले आनी लोकां मेरेन पावतले आनी तुमकां ते मानवलो म्हणून हांव सोजमता. आनी ताचो सत्कार करतलो आमचो चीफ गेस्ट एंटनी बाब. मागतलो आसलो जोसन आफोन्सो ह्या फिल्माचो व्हिडियोग्राफर म्हणजे सिनेमॅटोग्राफर. ह्या फिल्माचे शुटींग जोसन आफोन्सो हाणें केलां, ताकाय मोठ्या ताळ्यो जावन दी. तर आतां सत्कार करताच ह्या फिल्माचो डायरेक्टर मास्टर विन ब्लॅड विन. मागतलो आसलो
आमचो लिव्हिंग लेजंड सिडी सिल्वा डॅडी दोन राहुल दोन्ही छोटे राहुल हा चोरलेली ना दोघं हे महान डायरेक्टर विचून काढल्या तुमका जगप आणि रुस्वान खरेंच काळजांतान खुशी जाता तुम्ही पालका पासो जाय तो वावर केला आणि मागता तुम्ही तांचे हे पिक्चर जाता तितले पावी पळोवपाक अद्याप पळयला हांव ह्या तेतून तुम्ही पळोवचे म्हणून मागता आणि तेच पोरी म्हजें हे पिक्चर हे पळोवचे आसा डिसेंबराच्या म्हयन्यान ते तुमकां पळोवंक मेळटलें तुमी म्हाका आदार दिला तसोच म्हजे पिक्चर येता तेन्ना तुमी म्हाका आदार दियात देव बरें करून म्हाका असलो सरोस्पंस आणि दोन उतरावलो गो मनीस तुमचो चीफ गेस्ट बाब एंटनी बारबोजा आमचो आनी हे सगळे मनीस हांगा आसात ते हे पालकार आसा ते हांव केरीत भाशेन दिनवासतां आमच्या म्हजो आदलो एक्टर बाब भुरग्यातान म्हजो बाब मिनी मारियो ताचे पुताक आनी जो वालेंटीक जो इक्यो आसा तांकां हांव दिनवासतां आनी परबी दिता कारण ताणें एक बऱ्यांतलें बरें पिक्चर दाखोवपाची तजवीज केली देखून आनी खुशाल जाता आमचे तियात्रिस्ट हे परीन फिल्मांनी येवन हे परीन एक एक पावंडो चडत आसा ते पळोवन मागता दुसऱ्यांनी येवचें फिल्मां काडची वयर सोडचें पूण पाल सोडचो न्हय आमचो पाल जावन आसा वकल ते व्हकले बशीच दवरची कितले टॅक्नोलॉजीस येवं पूण सगळ्यांक ती अशीच पाल दवरची ताचे नाका नोते घालचे न्हय ती वकलचे वकलूच दवरची आनी एक फाटी पदवी जावं म्हाका आमच्या बाब जेकोबाक आनी आमचे डॅडीकूय आनी तुमकां सगळ्यांक काडटा ताणें देवर करूं हांव चड उलयना माचेर आसलेले सगळ्यांक परबी रोस्वान परबी तुका डॅडी तुकाय परबी आनी कृष्णालो एक फिल्म करप म्हणजे सादें काम न्हय कितलेच म्हयन्याचें कितलेच वर्सांचें काम तें आमकां तें एक देड वर पयलें जालें घरा गेली ना फिल्मां करपाक खूब त्रास हांवेंनूय खूब फिल्मां केल्या हाचे वेल्यान सांगपाचें म्हटल्यार तुमचो तेंको तियात्राक तुमी दिलात आतां फिल्माकूय दितात म्हणून खोस भोगता देवान तुमचेर बेसांव घालूं आनी मिनी मारियो ताचो पूत तुमकांय परबी फिल्म करप म्हणजे भुरगें जल्मान हाडप आनी तें भुरगें जल्मान हाडलेंच म्हणून जायना ताका घेवन ताका घेवन गांव गांवांनी भोंवप हें चड डिफिकल्ट तर हें काम तुमी करतात तुमकां परबी आनीक देव बरें करूं आनी म्हाका आसलो मिनील मारियो हांवें दोन आपली मोलादी करून आसा पयले सुवातेर आनीक फावटी हांगासर हाजीर आसल्या देव बरें सांग आवडटा आयचो मानेज शोयरो आमचो एंटनी बारबोज स्पेशल इनवायटेड सर आमचो डॅडी म्हजो गुरू रोस्वान व्हरो देखणार प्रिन्स शेकप म्हज्या उल्याक आजीर जाले आनीक हे मुवी आयले म्हाका दिसता हांवें जें कितें केलां तें ल्हानशें तांकां फेलिसिट करपाक म्हजी आनीकूय उर्बा आसली जायते पावटी दोळे पावतात थंयसर आत पावन तरूय आसतना हांवें ताचो उगडास केलो कित्याक हांव जायते पावट चिंत्ता हांवें एक पोना शो बरयले क्रॉस केले रोस्वानान शेंगो शो बरयले कितें करून बरयले आनी कितल्यो रात्यो फोडल्यो आनीक तातूंत ताका आदारूय आसलो म्हटलेलें आसा एवरी सक्सेसफूल मॅन देर इज अ वुमन सुकूबाय आमचे ताचे सांगाताक नासले जाल्यार रोस्वानाच्या फुडें वचोंक जायनासलें आनी आयज हांवूय म्हणटा म्हजे घरकानूय नासल्यार म्हज्यानूय केन्ना फुडें वचोंक जायनासलें सो हे परी आदार ताका आसलो आनी आमी एक टीम कशी ल्हानूच पणसान एक टीम कशी ताचे सांगाताक व्हांवताले आयज ताणें एकशे एक शो आयज तो चलता इतले शोज करप म्हणल्यार कशें हो बरयता हांव तकली बाब हांव आनी बाब केन्ना उलयता तर कितें हें बरोवप म्हणल्यार आनी म्हाका म्हजी न्हीद पिड्यार करप म्हणल्यार म्हाका एक जायते पावटी राग येता आयज ताणें न्हीद फोडी नासतना हो वाव कसोच फुडें वचोंक जायना आनी दुसरे बाबतींत
आमचो प्रिंस चेकअप सॅटर्डे आता 300 केले जाल्यार संडे 400 करून तो सकाळी बँक वयतालो 5 उठून कॉल बुकींग करपाक आमला लेट पिड्यार आय ताणें हो बाल सांबाळला जाल्यार हे पोटी राती फोडून आपलो सुसेग पिड्यार करून ताणें हे घराबो कसो सांबाळला तियात्रा बाबतीन कितेंच करूंक जायना म्हूण ना जाता आनी हे ताणें करून दाखयला एक आमकां एक जिवे एग्जाम्पल कशें आयज आयज आमी फुडें पावल्यात जाल्यार आगे संवसाराक पावल्यात जाल्यार तियात्रां वतली हांव जायते पावली देवाचें शीण करतालो म्हाका तियात्र कित्याक केलो काय म्हणून म्हणजे कांयच ना जेन्ना एक टायम आयलो युके वचपाचो एक पयसो फारीक करिनासतना 13-14 पावटी युकेक पावलो आयज लोक करोडांनी वो लाखांनी पयशे मोडटात पावना बाबडी पूण हे देणे राखो आमचे तियात्र पळयणारां लागीन आसा तुमी हे राखलां आनी तुमच्या भुरग्यांक जी तयार जातात ताकाय तुमी फुडें हाडची आनी ही आमचे बाल जशे पयली म्हजे गुरून रसुनान सांगला जिवे दवरपाक तुमच्या हातान आसा आनी तुमी सदांच सांबाळला आनी हेय फुडें सांबाळात आनी कोंकणी भाशेक आयज तुमी तेंको दिला आनी सदांच तुमी तेंको दियात दोन उतरां आयकलात म्हणून तुमकां खासदारांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच हांव चड आनी चड उपकारी म्हजो प्रोड्युसर जो वालेन हाकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हजो स्क्रीन प्ले रायटर एलनीश हाकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा जोसन आनी खूब वावर केला आनीक भेंजर हाणें खूब खान मारलो जायते एका चित्रान आमची आख्खी टिमीक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनीक म्हज्यान विसरोंक जायना सेन्यू आल्फोन्सो आनी बॅकग्रावंड स्कोर घातला म्युजीक घातला ताकाय हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा एका चित्रान तुमकां सगळ्या काळजांतान देव बरें करूं आनी तशें आमचो आयज आमकां हे मुवी फुडें व्हरप एंटरटेनमेंट बागबजान खूब आदार केल्लो आसा ताकाय हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकांय देव बरें करूं तर सगळ्यांनी दोन उतरां उलयली म्हाका असो ग्लॅड उमेद एकूच उतर उलयली सगळ्यांक तुमकां हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी तुमचो मोलादीक वेळ हे म्हज्या फिल्मांत दिल्या खातीर तसोच आयचो आमचो चीफ गेस्ट एंटनी बारबोजा ताकाय हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनीक आमचे लिवींग लेजंड्स सरस्वंत सी डी सिल्वा आनीक जेकब तांकांय हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा तसोच हो वावर आमच्यान फुडें व्हरोंक जावंक नासलें कित्याक जो वालेंट आसूंक ना जाल्यार हें फिल्मूय जावचें नासलें देखून हांव तुमचे थंय मागतां जो वालेंटीक तुमी मोट्यान दाडयो मारूं कित्याक दोळे पावता तुमचो राग पावना देखून हांव जोवाकूय काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा तशें तुमकां सगळ्यांक जोणेक एकल्याक हांगासर राज्य आसलेल्याक हांव काळजांतानूय पूण काळजांतीक कोलायतान तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं